पळयलां सगळें. त्या दिसा हें पडिल्लें, त्या पयल्या दिसा हांव हांगा आसा. विमल. विमल मुखार ये. पयल्या दिसा महेश, हांव, आमी हांगा येवन सगळें वेवस्थीत केल्लें. कलेक्टर, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर सगळे येवन पळोवन गेल्ले. ताका सांगिल्लें, भाटकार कितें तरी नाटकां करतालो मदीं पत्र्याचेर बांदपाचें. आमी सांगलें, पत्र्याचें नाका, परमनंट बांदून दिता. म्हाका एक फिलॉन्थ्रॉपिस्ट मेळ्ळो, जो म्हणपा लागलो आपूण आपल्या खर्चान बांदून दिता. आनी आपल्या खर्चान त्या फिलॉन्थ्रॉपिस्टान, ताचें कंडिशन आशिल्लें, आपलें नांव घेवपा जायना, ताणें तें फूल बरे भशेन बांदून दिलां. म्हज्या मतान कसलेंच प्रॉब्लेम ना. ताकाय खबर आशिल्लें, दिगंबर कामत उतर दिलें जाल्यार पाळटा तें. तेंय जाणा. हांव ताका आतां वळखना. आतां कोण तरी येवन इशू करता, हें करता, तें करता, सोड, म्हाका तें पडून वचना. पूण विमलाक हांव वळखना. हांवें चार पांच खेपे ताजो सत्कार केला. हे थोडे जाण ते बेश्टे आतां हे आनी कितें एडवर्टायजमेंट घाल, एकावंट ओपन कर आनी हें कर, तें कर. दोन खेपे खासदार येवन गेलो. हांव हांव कितें, ताजो हेतू कितें म्हणटा म्हाका कळना. म्हज्या मतान ते मडगांव मतदारसंघाक रावता, कावन्सिलरूय आमचो आसा हांगा आनी ताजें घर पडलें, तें बांदून बांदून दिवपाचें कलेक्टरा कडल्यान. कलेक्टरान ताका 2 लाख रुपया दिल्या. ती सुद्दां ऑर्डर ताका हांवें हाडून दिली. पयशे ताज्या अकावंटार ट्रान्सफर जाले. हे हे जे करपा जाय आशिल्लें तें हांवें मॅक्सिमम केलें ताजे खातीर. नळा कनेक्शन बी? नळा कनेक्शन ताणें एप्लाय करचें पडटलें, ताका मेळटा. नळ आनी इलेक्ट्रिसिटी हे इंडिविज्युअली ताज्या नांवार येता, ताज्या नांवार घेता. घर तयार करून तो पयलीं भाटकार दितालो. भाटकारान ताका दिना म्हणून सांगलें. पयलीं भाटकाराक, भाटकाराक दितालो ते तुका. भाटकार ताका नळ नळ आनी उदक भाटकार दितालो. इलेक्ट्रिसिटीचें आमी ताका काल तशें करून सुद्दां घेवन दिलें तें परत. नळाचें ताका सोमार म्हटल्यार ताणें ताणें एप्लिकेशन मिटर बसयला? हां, प्रॉपर, हां, प्रॉपर दिला. तो मिटर बसोवन दिला. नळाचें ताणें एप्लिकेशन ताज्या नांवार घेवचें पडटलें. तें आमी घेवपाक शकना. ताज्या नांवार सोमाराक गेलें जाल्यार मंगळाराक मेळटलें. तें प्रॉब्लेम ना. हे अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट. डिझास्टर मॅनेजमेंट न्ही, हांवें सांगलें मरे, फिलॉन्थ्रॉपिस्टान आपल्या बोल्सांतले पयशे घालून हें बांदून दिलां. दिगंबर कामतीन विनंती केली. म्हज्या सुदैवान आनी देवाच्या कृपेन म्हजे कडेन अशे काही लोक आसा जे हांवें कितें उतर घालें जाल्यार ना म्हणना. डिझास्टर मॅनेजमेंटान ताका 2 लाख दिले. तातूंतले 2 लाखांतले तातूंत एक नया पयसो वचूना. तें क्लियरिंग तुमी फाल्यां म्हणटले डिझास्टर मॅनेजमेंटांतले पयशे मोडले म्हणून. तातूंतलो एक नया पयसो मोडूना. ते 2 लाख डायरेक्ट ताच्या अकावंटाक गेल्या. ऑर्डर ताका हांवें हाडून दिल्या. आता मडगांव अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट कितलीश्यो अश्यो केसीस आयल्या? मडगांवां जितले 10-12 कितें केसीस आसात, आतांय थोडे थोडे येतात ते. चडशे जाणांक जांचे पळय मेजर डॅमेज आहा, तांकां सगळ्यांक चीफ मिनिस्टरा कडल्यान हांवें एश्युरन्स घेतिल्लें हावसाक की मॅक्झिमम. आनी पयले खेपेक बाबूश मुन्सरातान क्लियरली सांगिल्लें की फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी प्रयत्न केल्ल्यान 2 लाख रुपया चडशे जांकां मेजर हें जालां, वण्टी पडल्या किंवा कितें रूफ सगळें उडून गेलां आनी कितें जालां, तांकां 2 लाख रुपया दिल्या.